कमिटी जे नगराध्यक्ष जावन आसा तेई सद्या रेसीत आसा. सो तुमचे सद्या वातावरण कशें कितें आसा? आतां वातावरण आमचें एकदम बरें आसा आनी आमचे ऑलरेडी 2015 दोन अनपोस्ट आयले आनी आतां 13 आमचे 13 सीट निवडून येतले आनी बरें मतांनी निवडून येतले इतलो आमकां आत्मविश्वास आसा. सगळ्या कार्यकर्त्यांनी काम केलां, खूब काम केलां. तशें मतदार जे मतदार आसा तांचो सुद्दां आमचो विश्वास आसा की आमी कार्य आमचें कार्य तुमी पळयलें आसा एज अ चॅरपर्सन सुद्दां हांवें एक हांगा आमचें जें काम कार्य जें दिसता लोकांक. आमी वेगळे प्रोजेक्ट्स हांगा हाडले, मास्टर प्लॅन आसूं, पालिका बाजार, मागीर आमचें गोल्डन ज्युबली रखडलेली काम उरले प्रोजेक्ट्स ते सुद्दां आमी चालीक लायले आनी आतां तें एग्जिक्युशन जातलें. एक सुंदरशें पालिका बाजार थंय आमी सेग्रिगेशन करून फीश चिकन मागीर वेजिटेबल फ्रूट्स हेका वेगळे सेग्रिगेशन करून रातचें सुद्दां येना आमचें कामां सामको लोक येतले आनी जॉबा सगळें तें आफ्टर 7 6:30 तेन्ना सुद्दां तुमी सांजचे वचून बरें शॉपिंग करपाक शकता आनी तें आनी बिजनस जे करता तांकां सुद्दां आमचो रेवन्यू वाड तेंचो सुद्दां रेवन्यू वाडटलो अशें आमचें कार्य आसा. आनी आमकां एकंदरीत तुमी विकास कामाच्या दृश्टिकोनांतल्यान हें इलेक्शन हय आमी विकास कामाचेर उलयता. आमचें सरकार आमकां सपोर्ट करता, आमचो आमदार आनी मिनिस्टर श्री रवी नायक सर जे आमचे अंडर मिनिस्टर ऑर्गनायझर आसा तेंचो सपोर्ट आसा आनी तसो सरकाराचो सपोर्ट आसा डॉक्टर प्रमोद सावंत आनी आमी कार्य आमचे लोकांनी पळयलां. सो भाजप मंडळ सध्या कार्यरत आसा आतां तुमच्या बरोबर? हय भाजप सगळे आमचे युनायटेडली आमी एकत्र येवन हें इलेक्शन लढयलां आनी आमचे विकासाचेर आमी मत मागलां आनी आमचे विकास जो जातलो आतां दिसतलो. आनी आतां ऑलरेडी आमचे स्मशान भुमीचें काम सुरू जालें, तें 1-2 म्हयन्यांक कंप्लीट जातलें. तशेंच आमचे पालिका बाजाराचे टेंडर फ्लोट जावन ते 1-2 म्हयन्या भितर काम सुरू जातले. एकंदरीत तुमी म्हणटा की 13 जे आमचे उमेदवार दवरल्या निवडून येतले आमकां विश्वास आसा. तशें 15 तुमची नगर 15 नगर 2 ऑलरेडी अनुपज आयले 15 जावपाक आनी आनी तशेंच आमी केलां की बरें फूड कोर्ट हांगा करचो, सुंदर फूड कोर्ट जेणेकरून सगळ्या लोकांनी एक कडेन येवन त्या फूड कोर्ट कडेन येवचें. आनी तशेंच आमी बरें गार्डन वीथ वॉकिंग ट्रॅक सिनियर सिटिजनाक भुरग्यांक खेळपा खातीर ते आमचे योजना आसा. ते सगळें एग्जिबिशन जातले. थँक्यू. थँक्यू.